20 वर्सां तुम्ही म्हाका जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष मेंबर जावपाक तुम्ही आदार केलो हांव सगळ्यांचो उपकारी आसा। तुम्ही त्या उपकाराच्या वतीन हांवें त्या गांवाक सगळ्या बार्शी पंचायतीच्या बार्शी जिल्हा पंचायतीच्या वाठारांत काम करपाचो प्रयत्न केलो आसा। सगळे जे जे मेन देवळा कडेन जे काम आसा ते हांव काम केल्लें आसा। आमी जी गटारां ते बाकीचें काम केलां जे लोकांक जाय आसा, लोकांच्या धालाचे मांड बाकीचे क्लबाचे बाकी सगळे जे काम करपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा आणि 5 पंचायती काम केल्लें आसा। मतदारसंघ म्हळ्यार झेडपी आमी फाटले खेपेक बाबाक म्हळ्यार आमच्या कुशाली वेळीप यांच्या अध्यक्षते खाला मतदारसंघ आसलो। आज परत एक फावटी आमचे कडेन जबाबदारी आयिल्ली आसा की अंजली अर्जुन वेळीप एक महिला उमेदवार आमी ह्या मतदारसंघात दिल्ली आसा आणि भारतीय जनता पक्ष जे काम करता ते विकासाच्या दृष्टीन काम करता। आम्ही जो डेव्हलपमेंट करता तो सर्वांच्या सगळ्यांक बरोबर घेऊन वचून विकास करता। आज खंय तरी गेल्ल्या विधानसभेच्या वेळात केपें मतदारसंघात एक चूक जाल्ली, ती चूक सुदारतल जर जायत जाल्यार हे झेडपी पंचायत इलेक्शन आसतले, पंचायत इलेक्शन जर आसतली, ही सगळी इलेक्शन आमकां जिखची पडटली सगळ्यांनी एकत्रितपणे रावन। तुमचे सगळ्यांचे माझे सपोर्टर तुमचे स्वागत करता। भारतीय जनता पार्टीन माझ्यावर विश्वास दवरून म्हाका तिकेट दिल्या बद्दल हांव त्यांचे आभारी आसा। सगळ्यांकडे मागता की भरघोस मतांनी म्हाका निवडून हाडचे अशें दिसता। सगळ्यांनी म्हणले आसा की बाय अंजली एका भरघोस मतान आमी जिखोवन दितले। व्हडले बाबान सुद्दां सांगला की आपण 20 वर्सां हांगा झेडपी एक पावटी 5 वर्सां बायल आणि 15 वर्सां तो तेच्या पयलीं सरपंच। पूण जेन्ना तेणी आयज मुद्दम जावन आयज ताका जाय जाल्यार महिला रिजर्व आसली आणि ताका लागून तेज्यान जाय जाल्यार परत एक सविताबाई जे जिल्ह्याची उपाध्यक्ष जाऊन गेल्या तेज्या म्हणपा जाता आसलें की आपल्याक बायलेक परत एक फावटी संदी दिवची, पूण तेणें तशें केलें ना। तेणें जेन्ना आमी ठरावीक जेन्ना मनीस बसली सगळ्यांक तेन्ना पयलीं म्हणलें नांव प्रपोज करता आसा आपल्याक हे फावटी नाका की आपूण 20 वर्सां केल्ली आसा, आतां कोणाक तरी नवी मनशाक संदी दिवया आणि त्या प्रमाणे आयज बाय अंजली फुडें येयल्ली आसा। पावणे हे बी राजकारण्या भितर थोडे काळीज आसपा जाय पडटा कित्याक आपूण कोणाकच राजकारण्या भितर आसतना मुद्दम जावन संन्यास घेवन कोणाकच दिसना, कितले वर्सां जाले ते परत रावन दिसता। पण आज व्हडले बाबान ते मोठी काळजी दाखयल्ली आसा की आपूण ह्या फावटी रावना, हे एक मोठे काम केल्लें आसा। म्हणून आयज आमकां हो जिल्हा पंचायत जी आसा सावथाचे आमकां जिखपाचें आसा। तुमकां खबर आसतलें आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत कशे पद्दतीन काम करतात, सगळ्यांक कोणाचो भेदभाव करनासतना म्हणटाचे ते काम करीत आसात। आणि पक्षाची जेन्ना धुरा आमची बाब दामबाब यांनी सांबाळली तुमकां खबर आसतली 40 मतदारसंघांनी तेमी कशे पद्दतीने फेरी केले, जशें की इलेक्शनाचें वातावरण जशें आतां इलेक्शनाची मिटींग जातल्यो ताच्या पयलींच त्यांनी अध्यक्ष जाले उपरांत 40 मतदारसंघात दौरे केल्ले। म्हणजे एक बऱ्यापैकी सगळे मतदारसंघ आखी गोंय पिंजून काडपाचें काम जे आसा ते आमचे अध्यक्ष आणि आमचे मुख्यमंत्री करीत आसात। आज मुख्यमंत्र्याचे कार्यक्रम सुद्धा आमचे खूप असले। आज गिरदोरी मतदारसंघात त्यांची मिटींग आसली पण त्यांचे सगळे संपूर्ण आज कार्यक्रम रद्द झाले की आज काही गजाली आमचे कलंगूट भागांनी जे वाईट गजाल घडल्या त्याच्या खातीर मुख्यमंत्र्यांनी आपले कार्यक्रम सगळे रद्द केले आसा, परत ते आमच्या भागांनी येतले। म्हणजे की आज आमकां जिल्हा पंचायती भितर नॉर्थाक तर आमी बऱ्यापैकी जिखता सगळ्यांक खबर आसा। गेल्ल्या फावटी सुद्दां आमी पंचायतींतले 23 येयल्ले, ह्या फावटी आमकां सावथाक तशेंच सावथाक आमकां 17 येयल्ले 25 पैकी। ह्या फावटी आमकां त्याच प्रमाणे जशें आमी गेल्ले फावटी जे 17 हे केल्ले त्याच प्रमाणे आमकां परत एक फावटी अशें 17चे प्लस करून आमकां सावथ गोवा जिल्हा जिखपाचें आसा। आनी तातूंत भितर जे आमची जिल्हा पंचायत लागता आमकां जावं ती बार्शी आसतली, जावं ती खोला आसतली, आतां हेजे उपरांत आमी खोला वयतले, जावं ती गिरदोरी आसतली, जावं ती शेळडे आसतली, ह्यो आमकां सगळ्यो आमकां लागतात। आनी ताचे भायर बाकीच्यो आसात म्हणजे 25 हेतू भितर आमी एक बऱ्यापैकी हे घेवन आज अध्यक्षान म्हणलें आसा की परत एक फावटी जिल्हा भितर आमकां काबीज करपा जाय, सावथ गोवा भितर आमकां आमच्या अध्यक्षांनी उपाध्यक्ष हाडपा जाय। म्हणून सगळें करता जाल्यार तुमी जशें आज परत काम करीत येयल्ले आसात, बार्शी गांवचो परफॉर्मन्स सगळीं बरो आसा। पर सुद्दां तेन्ना काही प्रमाणाक हांव म्हणजे बाकी भागांनी म्हाका मात कमी पडली आनी हांव हारलो। हांव जरी हारलो जाल्यार सुद्दां हांव बार्शी गांवचो केन्नाच उपकार विसरपाक शकना। बार्शी गांवांत म्हाका लीड दिल्ली, पंचायतीन म्हाका लीड दिल्ली। तेजे उपरांत पंचायतीचें इलेक्शन जालें तेन्ना सुद्दां म्हाका तुमी परत साथ दिली आणि आज भाजपाचे आज पॅनल आमचे मदीं आसा, पंचायत आमचे मदीं आसा। तेजे उपरांत आनी एक इलेक्शन जालें खासदाराचें इलेक्शन तर खूब कडेन असेंब्ली आणि तर खासदारकीचे कंपेर करीत जाल्यार खुबशे मतदारसंघांनी मात्र कमी पडली, म्हणून तुम्ही म्हजी मतदारसंघाक
केपी मतदारसंघ कमी पडला 2,500 मतां तुम्ही वाढ दिली. जशें आमकां असेंब्ली आनी जर लोकसभा पळयत जाल्यार 2,500 मतांची वाड जाली आनी तातूंत भितर 1,000 प्लस वाड ह्या तुमच्या बार्शी पंचायतीची आसली. म्हणजे अशे पद्दतीन तुम्ही सोडली ना. ताका लागून आमकां अपेक्षा अध्यक्षाक अपेक्षा चड आसात, सगळ्यांक चड आसात की तुम्ही चडान चड मतांनी जशें व्हडले बाबान म्हणलें की चड वर्सां जाली थोडे एंटी हें जाता. म्हाकाय चड वर्सां जाली म्हणटकीर थोड्या लोकांनी हें केलें आसतलें, आतां कळ्ळें आसतलें. तशें व्हडले बाबाकय मातशी चड वर्सां जाली म्हणटकीर थोडे हें आसतात, म्हाकाय असलें ताकाय असलें नाराज आसता लोक चड वर्सां जाली उपरांत. म्हाकाय नाराज जाल्ले. पूण आयज अंजली बाई फ्रेश आसा आनी ताका लागून तेणी म्हणलां की अंजली बाईक 2 किंवा 2,500 मतांनी आमी तिका निवडून दितले. हें आमी कायम करपाक जाय. कित्याक आयज आमकां भक्कम सरकार आसा, त्या भागांनी सुभाष फडणवीस आसात, तांकां 2 पंचायती पडटात. म्हणजे की तेमी पयलीं पळय खंबीरपणान काम केल्लें आसा, आतांय ते खंबीरपणान काम करतले आनी करतलेच. म्हणजे त्या प्रमाणे आमी केपी मतदारसंघ आनी सांगे मतदारसंघ एक संघ रावन जेन्ना काम करतले तेन्ना आमी ही आघाडी बऱ्यांतली बरी आनी वाडीव आमकां कोण अडवचो ना. तेन्ना तुमकां प्रत्येकाक विनंती, जिखता म्हणून रावन तुम्ही लूज रावं नाकात. कित्याक जिखता म्हणून लूज रावन म्हाका लूज केला. परत ती मिस्टेक जावपाक येना. परची पावटी म्हजे कडेन भोंवता आसतना प्रत्येक पंचायतीन 1,000-1,500 कार्यकर्ते भोंवप, ओल्ड बीजेपी न्यू बीजेपी म्हणून सगळे बरोबर भोंवप. पूण सगळे बरोबर आसा ह्या भोंवणा भितर तुमी कितें केलें, भितर ग्रासरूट लेवलाक गेल्ला लोक काम करपाक सगळे आसा. गेली 25 वर्सां आमी आमने सामने लढटात, ते सगळे आमी एकठांय लढटात. कोण ओपोजिशन कोण आका म्हणून त्या आनी ओपोजिशन त्या भुरग्यांचो खेळ म्हणून. पूण तेन्ना तुम्ही कोणा भायर हाडूंक म्हणजे नेटान काम करूं शकला की इजी घेतलें आनी इजी घेतले कारणांनी हे पळय आमकां 5 वर्सां भोगची पडली. पण हे अशें परत घडपाक जायना. ताका लागून तुम्ही भाई अंजली काम करता आसतना सामकें प्रत्येकानी आपल्या आपल्या भागाची मतां खेचून हाडची पडटली आनी आमी अशें करची चडांत चड आमी लीड कशी घेतले हो आमी प्रयत्न करचो पडटलो आनी तुमी करतले अशें हांव गरीब धरता. बार्शा मतदारसंघातल्या आयच्या आमचो एक सगळ्यांत पयलो ध्येय आसा म्हटल्यार अंजली वेळीपाक भरघोस मतांनी आमी जिखून दिवप. ह्या मतदारसंघातल्यान कमळ फुलयतनाच आमचे मुखार एक मोख आसा ती म्हटल्यार आमी एक जवळ जवळ 2,500 ते 3,000 मार्जिनान हो मतदारसंघ आमी जिखतले आनी तो जिखून भारतीय जनता पार्टीक दक्षिणेंतल्यान हांगच्यान पयली सुरवात करतले. म्हाका खरें म्हटल्यार हांव बाबू खडूच म्हणटालो खोश जाता म्हणून. काल रात्री म्हणजे आमी दीसभर भोंवत आसता, तर भोंवता भोंवता रात्री जर पयलें जर फॉर्म बी हाजेर जर खंयची जर सही जर हांवें मारल्या म्हणजे पक्षाचे चिन्ह दिवपाक फॉर्म बी म्हणून लागता, तें जर कोणाचें मारलां जाल्यार ते देवा साक्षीन करता. तें म्हटल्यार बाय अंजली अर्जून रेड्डी. एक विश्वास हो भारतीय जनता पार्टीचेर आसा, एक विश्वास हो आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीचेर आसा, एक विश्वास हो डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आसा आनी एक विश्वास ह्या सगळ्या घटनेन भितर आमकां काम करपी सुभाष फळदेसाय आसा, बाबू कवळेकार आसा आनी बाब आमचो आसा. आतां तांच्यांनी म्हटलें की राजकारणान भितर आपूण ना जाल्यार म्हज्या बायलेक दिवप किंवा आपुणूच थंय रावप. पण ह्या सगळ्याक फाटो दिवन सुद्दां उदार मनान सुद्दां चल हे पालखी किंवा ही घडी आपण आपल्या खांद्यार घेता अशें म्हणपी खुशाली वेळीपाक खरें म्हणल्यार ताळयो फावो जातात. आनी ताणें उतर दिल्लें आसा की हो मतदारसंघ तूं बरोवन घे, हो 3,000 ते 3,500 मतांनी आमी निवडून दिले. ह्या हातून भितर फाटल्या 14 वर्सां भितर 12-13 वर्सां भितर ज्यो घटना घडल्यो त्यो घटना घडटकीर आमकां लक्षांत येता की आमकां कितें मेळ्ळें. काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें, आश्वासनां मेळ्ळीं, पण भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जेन्ना गोंयांत आयिल्लें त्या वेळाचेर आमच्या लक्षांत येवपाक लागलें की आमच्या घरांत कितें नाल्यार कितें ह्या हातून भितर पावलां. आनी म्हणून त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकाराचें सरकार आसतना पासून ताजेर जो विश्वास दवरून कमळ जें हांगा फुलता तें कमळ फुलत आमी आज हांगा पर्यंत पाविल्ले आसा. सगळ्यांत व्हडली पार्टी जाली देशांतली, व्हडली 14 कोटी मेंबर, 2 कोटी एक्टिव्ह मेंबर आनी प्रत्येक जाण म्हणटा हांव बीजेपी. आनी त्याच बरोबर तो फुडेंय म्हणटा की म्हाका तिकेट दी, तुका तिकेट दी, म्हाका ह्या भितर उदरगतीच्या गंगेन भितर फुडें वचपाक जाय. एका खंयच्याच तरी विशिश्ट खंय तरी कोणाक तरी लांगून हें करप किंवा ताका एपिजमेंट करप अशें ह्या भारतीय जनता पार्टीन केलें ना.